पळय काँग्रेसीन जे कितें काल घेतलें दिल्लें आसा प्रेस काडला तो प्रेस म्हणजे एक म्हणजे पयलीं फटींगपणाचो कारण हांवें ऑलरेडी रिजनेशन पयलींच दिल्लें आसा 2 दीस पयलीं हांवें रिजनेशन दिल्या उपरांत ते हें काडटा प्रेस काडटा की म्हाका निलंबीत केलो म्हणून आतां म्हाका रिजनेशन दिवप आनी निलंबीत करप हितून कितलो फरक आसता काँग्रेसो अध्यक्षाक जो काँग्रेसो अध्यक्ष आसा हो आतां जो आमचो पाटकर तेका पयलीं म्हणजे देह धोरणां काँग्रेसी खबर ना आनी रुलू खबर ना कितें आसा तें म्हणजे ज्या मनशाक हें करता ज्या मनसो आपलो रिजिग्नेशन दिता तेका सस्पेंड करूंक गावना म्हणून आनी तेज्या बरोबर जे इन्चार्ज धाडलेले आसा माणिकराव ठाकरे तो जाणटो असून म्हाका दिसता तेजें मातशें बरोबर ना दिसता तेजी सद्या जाणटेपण चड जाल्लें आसा त्या कारणान तेजी तकली चलना आसतली आनी काँग्रेस पक्षाची जी आमचे राहुल गांधी जे कॉन्स्टिट्युन्सी जे उलयता म्हणजे आंबेडकरान हें केल्लें तो उलयता तेजे ऑपोजीट हांगा करता येवन तुम्ही फाटल्या दिसांनी जो एक हे केलो की अमित पाटकराचेर काँग्रेसीन आसा जाल्यार निवडून येवचें ना म्हणून तुम्ही अजून ठाम आसा ते हांव अजुनूय तेजेर ठाम आसा की जर अमित पाटकर काँग्रेसचो अध्यक्ष उरलो जाल्यार आयजू हांव सांगता की एकूच सीट काँग्रेसीचें येवचें ना म्हणून आनी सेकेंड गोश्ट आनी एक सांगूंक शकता फाटले खेप 15 ते 16 13 ते 14 मतदारसंघाचे डेपोजीट जाल्ले जप्त हे खेप तो उरलो म्हाज्या हेज्या प्रमाणे कमीत कमी 25 तरी मतदारसंघाचे काँग्रेसचे डेपोजीट जातले जप्त म्हणून तुम्ही कित्याक सोडले सर काँग्रेस कित्याक काँग्रेस सोडली म्हणजे सर एक सांगता गोश्ट की खंयच काम चलना काँग्रेसचें जशें काम चलोवंक जाय त्या प्रमाणे काम सद्या चलप तेच आमचे सांखळी मतदारसंघाचें म्हणजे एक पयलीं म्हणलें घेतलेला सांखळी मतदारसंघ हो एक असो की काँग्रेस विरुद्ध BJP हे पयलीं पासून चालू आसा फायट म्हणजे एक कमी मार्जिनान एक कोणी निवडून येता BJP कमी निवडून येताले मार्जिनान नाल्यार तरी काँग्रेस पयलीं कमी मार्जिनान निवडून येताले पण आयची परिस्थिती तर पळय जाल्यार कालचे लोकसभेक आमकां 3600 मतां पडली केन्ना तशी मतां इतली खाली आमची हे जावंक नासली कारण विधानसभेक आमकां 11600 मतां पडलेली 2019च्या लोकसभेकू आमकां 9000च्या आसपास 8500च्या आसपास वोटींग पडलेली ती आयच्या एका 3600 पडली म्हणजे कामूच काय जायना अशें जालें ना आनी अध्यक्ष कोणाक कामू करूंक दिना कितें कारण आसा कित्याक कारण कांय कळना तेजें कोणा वांगडा सेटींग आसा कशें जाल्यार म्हाका कांय कळना BJP वांगडा आनी तेंचे सेटिंगाचो काम चलना कारण हेज्याक पयलीं लोकसभेची इलेक्शनाक हांवें 23 दीस पयलीं लोकसभेच्या इलेक्शनाच्या पयलीं 23 दीस कावंटिंगा वोटिंगा पयलीं 23 दीस पयलीं सांगलेलें खलप 1 लाख जर हो अध्यक्ष उरलो जाल्यार खलप 1 लाखा वयर म्हणून पडटा मतांनी म्हणून हेंच्यांनी निग्लेक्शन केलें आनी कोणी काम करूंक ना आनी तितल्याच मतांनी तो पडलो तर निंबाडकर सांगता की सगळे ऑल इज वेल म्हणटा बट तुम्ही जशें भायर सरला तुमकां खबर आसतलें इंटरनल कशें चल्लां ऑल इज वेल म्हणजे ती जेन्ना येता निरीक्षक म्हणून येता न्हू तेन्ना तांकां सांगचेच पडटा ऑल इन जर तेंच्यांनी तो ऑल इन वेल म्हणून सांगूंक ना जाल्यार तांकां धाडला ते रिटर्न व्हरतली न्हू काँग्रेस तांकां रिटर्न व्हरतली SEC की एक हेंच्या कडेन कांय जायना ही हांगा कितें करता आतां तुमी पळयलां आसतलें एक 2-4 हांवें मिटिंग्यो पळयल्यो स्वता हांव बी गेलो ते मिटिंगेक काँग्रेसचे कार्यकर्ते म्हणून एक 25 ते 30 ते 35 जण आसता व्यासपीठाचे 7 लोक आसता ते 8 पण सकयल पळय जाल्यार कोण आसना ती व्यासपीठालो फोटो धाडटा दिल्ली सकयलो फोटो धाडिना तुम्ही फाटल्या फावटी इलेक्शनूय लढयल्ले तुम्ही सारखे काँग्रेसींतले खूप पयलीं पासून आसा आनी आतां जे काँग्रेसीन चल्ला तुमकां बरें कशें दिसता वायट दिसता म्हणजे पयली गोश्ट म्हणजे काँग्रेसीन जो जुनो कार्यकर्तो कोण आसा नाल्यार जुनो जो लिडर आसा ताका हांगा हें उरलेलें मान उरलेलो ना कारण सादी गोश्ट अमित पाटकराक 2021 काँग्रेसीन येयला आनी 2022 ताका अध्यक्ष करता म्हणजे जे काँग्रेसीचे खरे कार्यकर्ते आले आनी खरे जे लोकांनी काँग्रेसी खातीर आपले सगळे जीवदान दिल्लें आसा म्हणजे आपले सगळे आयुश्य हें केल्लें आसा ताका खंयच्याच मनशाक तेंच्यांनी ते वयर काडूंक सोदिना अशें जालें ना एक गिरीश चोडणकर सोडी काँग्रेसचो ग्रासरूट लेवलाचो जाल्यार त्या पदाचेर सकयल्यान येयल्लो मनीस अजून वयर पावलो ना ग्रासरूट लेवलाचो तुम्ही फाटल्या फावटी सावड्डे हे केले साखळे आतां तुम्ही काम सुरू करता म्हणून सांगले फाटल्या प्रेस कॉन्फरन्स कितें आसा एक्झॅक्टली साखळे खातीर साखळे खातीर म्हणजे हांवें आतां थरल्या की साखळे युवा मोर्चाची संघटना आमी चालू केल्ली आसा सद्या आतां सद्या हांव 2 दीस जालो मी आमचे जे काँग्रेसचे कार्यकर्ते आसा मागीर म्हाजे फ्रेंड सर्कल आसा आनी कोण ज्या मतदारसंघान कितें हें म्हाज्या मतदारसंघान म्हाजी दररोज सगळ्यां कडेन हें चालू आसता मेळप एकामेकावे खंय बसता आमी आनी कितें आसा थंयसर त्या खातीर हांवें आतां तेंच्या कडेन हें करून ही संघटना चालू करपाचें हें केल्लें आनी सद्या आमी चालू केल्लें आसा कामूय कितें पार्टी बिटी नवी ना सांखळी युवा मोर्चा म्हणून ही नवीन संघटना त्या संघटनेच्या अंडर आतां आमी फुडें वचोंक सोदता म्हणजे जर कोणाची कामां जायना आनी कितें जायना लोकां कडेन जो काँग्रेस पक्ष काय पावना पण कोणी तरी ऑपोजिशनान पावोंक जाय नाल्यार
कोण तरी एक संस्था मार्फत ते पावोंक जाय म्हणून हांवें ही काडलेली आसा आनी लोकां पर्यंत पोचपाचें काम केल्लें आसा. आनी म्हाका निश्चितूच खबर आहा की जे लोक विस्कडलेले आसा ते सध्या म्हाज्या वांगडा येवपाक सुरू जाल्ले आसा म्हणून. मेन म्हणजे युवा आनी युवती हे सध्या चालू आसा. कंटेस्ट बी कितें प्लॅन आसा तुमचो? ना पयलीं हांव म्हणजे लोकांक सगळ्यांक मेळटलो हांव लोकां कडेन मिटिंग घेतलो, लोकांची कितें अडी अडचणी आसा तेंच्या मेरेन पावयतलो आनी मागीर लोकांनी कितें सांगता तेजेर मागीर डिसिजन घेतलो. जे वोटर जे आमचे आसा तेंचे आयकून मागीर डिसिजन घेवप. बेश्टे डिसिजन घेवन कांय फायदा नासता. तुम्ही हायकमांडाक ह्यो गोश्टी सांगिल्ल्यो? हांवें माणिकराव ठाकरेक अंजली ताईक सुद्दां बरो घेवन सांगलें. प्लस हांव दिल्लीक स्वता वचून सांगलें आनी हांव जेन्ना अध्यक्ष केल्लो तेन्ना हांव जनरल सेक्रेटरी आसलो काँग्रेसचो, ऑल गोवा काँग्रेसचो. हांवें ते तिसरे दिसा रिजायन दिला काय अध्यक्ष केला की फुडें म्हाका तेन्नाच खबर आसली की पार्टी चलची ना म्हणून. सादी गोश्ट तुमकां आतांची खबर आसतली, लोकसभेचीच गोश्ट न्हू कितें परिस्थिती जाली ती. कित्याक सर, कित्याक लागून चलचें ना एक मातशें रिजन सांगा. पक्षाचें काम चलना काय बरे भशेन जे आमचे म्हणजे म्हाका हांव खुद्द दुसऱ्याच्या आनीक सांगना, खुद्द साखळेचीच म्हाका परिस्थिती कळ्ळी आसा आमच्या मतदारसंघाची. You are watching Black Radio.